Porvorim police station received an alert from PCR about a suspected cylinder blast in Nerul that left 2 individuals injured. Upon investigation, it was determined that the incident was not a blast but a leakage of cylinder. The Shirodkar family, including a mother and her 21-year-old son, were moved for medical treatment with approximately 20% burn. It appears that the gas leak, which accumulated overnight, caused a minor explosion when ignited. Both cylinders in the residence were found intact. Yeah. कितें जाता जाणा ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता ह्या बसीचे एका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड हितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना भितर जेन्ना उरता पळय म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयच्याल्यान तरी भायर सरपाक सोदता सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता सो तें एक जावंक शकता पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना फक्त HP डीलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडल्यानूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचे दुसरे कितें एखाद्या इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान पण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना हितून गॅस आसा पळय ती लिकेज वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती आनी कितें दुसरें आसा LPG इज हेवियर देन एअर दुसरो तेजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता म्हणजे तुमी चिंता की बारीक हें जर 1 kg बसून जाल्यार तर 273 टायम ती वाडटली आतां कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकूच ती हें जाता केन्ना एक्झॅक्टली हें तेंचे कडल्यान सारकें आमकां कळटलें केन्ना सर हे जालें हो इन्सिडंट केन्ना घडलो आमकां कॉल आयला 7:55 हितून कितें कोण इंजर्ड आहा इंजर्ड डॉग जाण आसा म्हणून आमकां अशें कळ्ळें आवय आनी चलो तेजो घरांतले डॅमेज कितके आहा सद्या डॅमेज आतां सारकी सांगपाक शकना न्ही
हांव हांगा पावलें धम्म जालो आवाज येयलो म्हणून हांव थंय गेलें फुडें आनी बंद कर गो तुजो मोबायल म्हटलें हांवें खंय कितें तरी जालें म्हणून इकडे हांव पळयतां इनिया कांयच दिसना मरे पळय जाल्यार हांगासर उजो दिसलो म्हाका बाबुलो तिकडेनच्यान धांवून येयलो आनी तो धांवलो भितर मागीर ही हांकां हाडली हांवें आनी मागीर भायर सरा करून हांव हांगा रावन आड्डाता कोणूच भायर सरना मागीर जिलेच्याक हाडलो आनी थंय बसयलो न्हाणयलो ताका आनी सगळें हें केलें आनी तांकां मागीर हॉस्पिटलान व्हरा म्हणून सांगलें तांकां आनी ताका बाबड्याक तेंच्यांनी येयलें थंय कितल्यांक घडलें 7:30 हें रे बाबल्या नारे 7:30 नेमकें कितें जाल्लें भितर कांयच ना मरे बेश्टो डुम्म जालें व्हडल्यान आवाज येयलो म्हणून हांव भायर येवन हांगा रावलें आनी तांकां कांय ना पळय जाल्यार उजो दिसलो म्हणून हांवें भायर या बाबुल्या तिकडेच्यान व्हरी तिकडेच्यान धांवून येयलो आनी तांकां भायर काडली हें दार मरे थंय बसलें म्हणून ती भायर सरली नाल्यार भायर पावची नासली रे बाबा कितें जायत आनी कितें तें हांव नको आसलें सिलिंडर कितें लिकेज जाल्लें हय म्हणटा सिलिंडर सारको लागूंक नासलो म्हणटा वाऱ्यान कितें हें जालें म्हणटा वारें सगळें भितर भरलें तेजें सकयलसून म्हणटा आनी लागलें कोणाक हितून तांकां दोगांयकूय लागला न्हू धम करूं म्हाका कळना म्हाजे कान सुद्दां बसलो आनी दोळ्यार फुडल्यान सगळो उजो दिसलो उजो दिसलो मागीर पळयत जाल्यार हांव तसो धांवलो भितर कितें जालें तें खबर ना मागीर पळयत जाल्यार तेंचो भितर आवाज येवं लागलो व्हडल्यान तसोच भायर येयलो हांव धांवन म्हाका 2-3 कोवच्यो लागले धांवता आसतना म्हाजे कप लागले अशें उसळून पडले पळयत जाल्यार ती भितर आसा ती मी तांकां भायर हाडले तरी बरें ते दार मेन दार आहा ते स्पोटान सगळे उसळ्ळे नाल्यार दार बंद आसताली ती भितर भितर जाली तरी तांकां भायर काडलें मागीर तांकां दाखयलें मातशें पयलें आनी तांकां मागीर हेल्थान धाडली मागीर हेल्थानसून मागीर तांकां चड लागूना म्हणून तांकां बांबोळे घाल्या घरांत कितली जाणां आसली घरांत दोगां जाल्लीं कितल्यांक जालें सामकी 7:40 7:40 म्हणजे नेमकें कितें सिलिंडर अशें कांय ना मग कितें हांवें ते फायर ब्रिगेडवाले हाडले मग तांकां विचार बाबा अशें कितें जावचें की सिलिंडर म्हणल्यार तशें आसा तांकां कांयच जावना प्लस तेंचे इन्वर्टरूय आसा भितर इन्वर्टरूय कांय जावना फ्रिजाकूय कांय जावना फ्रिजाचें तो सांगता कितें एखादर म्हणटालो गॅस एखादर लीक बीन आसूंक शकता एखादर रातभर कितें भरून उरला भितर रूम आनी केन्ना ती हे पेटोवन गेले तेन्ना एखादर ब्लास्ट जाला आसतलो अशें तेंचो संशय अशें तेणी सांगून गेल्ले ते म्हाका अशें कितले जाणां घरांत दोगां आसले आवय आनी पूत चड इंजरी जाल्या इंजरी चड जाल्या इंजरी मातशी लागतलीच कित्याक भितर तांकां ती ऊब लागली असो उजो असो आंगार असो लागूंक ना तांकां मागीर जे पेट्टाले तेजे ती उबेन कित्याक म्हाकाच आंगर बसलेलो हांव म्हाका दाखय म्हाज्या आंगर साकून हे सगळे गेले सगळे हांगा सगळे हांगर भरले आनी हांगर सगळे आमचे घरान तरी हो बरें आमचे प्लास्टीक आसलें म्हणून हांव वाटवलो कित्याक प्लास्टिकार सगळे कोवच्यो बिच्यो सगळे पडले ते आमचे भितरले हाडशे फुटले थंय साकून भितरान एक आमची शोकेस आहा तेजे हाडशे फुटले येदोळो ब्लास्ट जालो येदोळो तेंचे कितें भितरले सामान आसले थोडे पळय पेले बिले आनी कितें बारीक बाटल्यो बिटल्यो त्यो सगळ्यो हांगर येवन पडलेल्यो सगळ्यो म्हाजे हांगर उजो पळय हांगा साकून असो जालो बसना ते भितर आतां इतले दीस इकडे सारकें इतलें मातशें तें सुलपालें आनी मातशें हांगर मातशी बारीक बारीक कोवचे आनी कांय ना तुमचें घर फाटल्यान आहा तर आमचें घर फाटल्यान अच्छा मातशें दाखयता व्हर आमकां थंय कोवच्यो खंयच्यान खंय ह्या जाणां भायर उजो प्लास्टीक आसली सगळी हांव बसलेलो पेपर आसताले तुमच्या घरात कितें डॅमेजीस जाल्ले एक भितरलो ग्लास सगळ्याक अशें कोवचे पडले अशें सगळे पिळा आनी थंय साकून एक काच सगळी भितर ती शोकेस आसा ताजी काच आनी हांगा सगळे पळोवचे आतां सगळे साफ केल्ले आहा सगळे कोवचे पडले तेंचे भितरली थोडी आयदनां कितें बारीक बारीक आसा वाटे पेले बिले तशें मुचिली सगळे हांगा भायर पडलेली